आयज जर कोणाकूय जिवाणें चावलें जाल्यार मनीस जिवंत उरूंक शकना. पूण पावलूक तें चावलें, पूण देवानूच ताका साल्वार केलो. मोगळ बाबणानो, धर्मदूताच्या इतिहासाच्या पुस्तकाचें आयज आमी शिकोवप काबार करतले. आयज आमी निमाणो आविसोर पळोवया. आमी 27 आविसोर शिकलेले आसा आनी ह्या आविसोरांनी आमकां देवान जायतें शिकयल्लें आसा. कशे परी देवाचें उतर परगट करचें आनी जिवितांत आयलोल्या तुफानाक आमी कशे तरेन तोंड दिवचें हेंच देवान आमकां शिकयल्लें आसा. कारण हें सगलें पावलूच्या जिवितांत आयलोलें आसलें आनी पावलून आपणाचें जिवीत त्या प्रमाणें केल्लें आसलें. पावलीच्या जिवितांत जायते दूख आनी त्रास उत्पन्न जाले, तरी आसतना ताणें देवाचें उतर परगट करचें सोडूंक ना. आनी ह्या वेळार आमकां चड म्हत्वाची खबर पळोवंक मेळटा ती म्हणजे ह्या वेळार ताचें जिवीत पूर्ण तुफानाक सांपडलेलें आसा. आनी तुफाना वरवीं तो जायतें शिकूंक पावलो, कारण देवान ताका हें सगलें शिकयल्लें आसलें. आयज देव आमकांय जायतें शिकयता. देवाचें उतर कशें परगट करचें, खंयच्या वेळार करचें आनी खंयचे सुवातेचेर करचें हें म्हत्वाचें जावन आसा. जो कोण देवाचो वावर चड करीत आसता ताका चडूय दूख फावो जाता. हेंच आमकां हें पुस्तक शिकयता. कारण पावलून देवाचो वावर भरपूर केल्लो आसलो आनी त्याच पासत ताच्या जिवितांत भरपूर दूख आनी त्रास आयलेले आसले. मोगाळ बाबडांनो, फाटल्या आविसरांत आमी पळयल्लें आसलें की पावलू कशे तरेन तुफानाक सांपडटा. आयज निमाणो आविसर आमी पळोवया. फाटल्या कार्यावळींनी आमी पळयल्लें आसलें की कशे तरेन पावलू तुफानाक सांपडटा, पूण देवानूच ताका व्हड आपणाची काकूद आनी कृपा दाखयल्ली आसली. आनी आतां पावलू रोमाच्या शारांत पावलोलो आसलो आनी त्या सुवातेचेर तो पावूंकूच जाय आसलो. कारण जुदेवांक शुभ वर्तमान सांगूंक जाय आसलें आनी उपरांत तो विदेशांक शुभ वर्तमान सांगता. ही खबर ह्या सुवातेचेर काबार जायना, तर मुखार चालूच उरता. हें आमकां पळोवंक मेळटा. धर्मदूतांचो इतिहास 28वो आविसोर आनी पयले वळीन आमी आतां पळोवया. हो एक जुंवो आसा जाका आयज आमी माल्टा वो मेरिता अशें म्हणटात. ज्या सोमदिरांत ही घडणी घडली ताका पावलूचो सोमदीर म्हूण नांव पडलेलें आसा. त्या काळार जनरल डर्बी वो त्या प्रांतांतलो जनरल सुबेदार म्हूण आसलो. तो क्रिस्तांव जावन आसलो आनी पावलूच्या फाटल्यान येणारो मनीस जावन आसलो. माल्टा गांवाच्या मनशांनी तांकां खूब मोयपास दाखयल्लो आसलो. त्या सुवातेर तेन्नाच पावस पडोंक सुरवात जाल्ली आसली आनी खूब थंडाय उत्पन्न जाल्ली आसली आनी त्याच पासत उजो त्या लोकांनी पेटयल्लो आसलो आनी तांकां ताणें त्या उज्या लागीं आपयलें. त्या सुवातेर शिरपुटां आसलीं तेन्ना पावलून एक शिरपुटाचो बोरो उज्यान घातलो. तेन्ना एक फुरशें तातूंतल्यान भायर सरलें आनी पावलूच्या हाताक सावलें. इतलेंच न्हय तर तें जिवाणें पावलूच्या हाताक उमकळटालें. हें त्या सुवातेचेर हाजीर आसलेल्या सगळ्या लोकांनी पळयलें आनी त्या गांवाच्या मनशांनी हें पळयल्या उपरांत ते म्हणूंक लागले, खरेंच हो मनीस खुनी आसूंक जाय. तो दर्यांतलो सुटलो तरी पूण देवाची न्हीद ताका सोडूंक तयार ना. तांचो असो समज जाल्लो
की पावलू एक कोयदी आनी ताका खास तर फावो जावंकूच जाय. जरी तो तुफानांतल्यान वो दर्यांतल्यान सालवार जाल्लो आसलो तरी देवान ताका जिवाणें धाडून मारून उडोवचो यत्न केल्लो आसलो अशें तांचें म्हणणें जावन आसलें. पूण तशें ह्या सुवातेचेर कांयच घडूंक नासलें. पावलून तें जिवाणें उज्यान शेंवटिलें आनी त्या सुवातेचेर तें मेलें. पावलूक कांयच जावंक ना. तांकां दिसलें की तो आतां सुस्तलो आनी कदाचित आतां पावलू मरतलो म्हूण. ताचें मरण तांकां त्या सुवातेचेर दिश्टी पडटलें आसलें. पूण तशें त्या सुवातेचेर कांयच घडलें ना. पण आयज जर कोणाकूय जिवाणें चावलें जाल्यार मनीस जिवंत उरूंक शकना. पूण पावलूक तें चावलें, पूण देवानूच ताका साल्वार केलो. देव ताच्या सांगाता आसलो हेंच आमकां ह्या सुवातेचेर दिश्टी पडटा. आनी त्या सुवातेचेर आसलेल्या लोकांकूय हेंच दिश्टी पडूंक जाय आसलें. ज्या जुंव्याचेर जाची बाटां बेसां आसलीं ताचें नांव जावन आसलें पुबलियो. तांणी पावलूक आनी ताच्या सांगातान आसलेल्यांक व्हड उर्बेन लागीं काडले. इतलेंच न्हय तर 3 दीस पर्यंत तांणी तांचो सांबाळ केलो. तांचें सगळें तांणी पळयलें. जेवण खाण सगळें तांणी तांकां दिल्लें आसलें. पूण त्या सुवातेर एक व्हड दुयेंस आसलेलो मनीस आमकां पळोवंक मेळटा. तो पुबलियो हाजो बापूय जावन आसलो. ताका बरो जोर आयिल्लो आसलो आनी रगत ताका भायल्यान जातालें. पावलू ताजेशी गेलो आनी ताका पावलून पळयलो आनी त्या मनशाचेर आपणाचो हात दवरलो आनी पावलू मागणें करूंक लागलो. आनी त्याच वेळार तो मनीस बरो जालो. म्हणजेच देवाच्या आदारान पावलून ताका बरो केल्लो आसलो. इतलेंच न्हय तर ह्या उपरांत अशें जालें की त्या जुंव्यावेल्यान सगळेच जाण जे पिडेवंत आसले ते ताजेशी आयले आनी पावलून तांकांय बरें केलें. हें पावलून कित्याक केलें जायत? आपणाचें व्हडपण दाखोवच्याक? ना मोगाळ भावंडा. देवाची येवजण हीच जावन आसली. लोकांनी ताजेशी येवचें आनी पावलून तांकां बरें करचें आनी जायते जाण बरे जावचे आनी आपणाच्या नांवाक मान आनी मोहिमा मेळची. आयज जर मनीस कोणाकूय बरो करता जाल्यार तो करिना तर ताचे थंय आसलेलो देवाचो आत्मो ताका बरें करता. देवाच्या आत्म्याच्या उद्देशीं सगळें जावंक शकता. आयज खंयच्याच मनशान व्हडपण घेवचें न्हय, कारण मनीस कांयच करूंक शकना. देवूच करता. पावलूचो प्रवास खूब म्हत्वाचो जावन आसलो आनी पावलू वेता आसतना सगल्यो ह्यो गजाली करीत वेता. कारण देवाची येवजण पूर्ण जावंक जाय आसली. त्या सुवातेर पावतच तांकां कांय भावार्थी त्या सुवातेचेर दिश्टी पडले आनी तांच्या सांगाता ते 7 दीस पर्यंत रावले आनी तांकां बरीच खुशालकाय मेवली. आनी अशें करून ते कशे तरी रोमाक येवन पावले. ते रोमाक पावतच तांची खबर त्या सुवातेचेर आसलेल्या भावार्थ्यांक मेवली आनी ते आपी फोरम आनी त्रेस तारबोन ह्या सुवातेर पर्यंत तांकां मेळूंक गेले. पावलूच्या मनाक खूब खुशालकाय मेवलेली आसली आनी ताका पळयल्या उपरांत ताका धीरूय आयलेलो आसलो आनी ताणें देवाक आर्गां दिलीं. आतां पावलू पूर्ण रोमाच्या शारांत आसा. ही सगळी खबर आमकां धर्मदुतांच्या 28व्या आविसरांत पळोवंक मेळटा. आतां कशेंय करून ते रोमाच्या शारांत पावलेले आसात. आतां सगळे कैदी रोमाच्या सुवातेचेर आसले. आतां तांची न्हीद जावची आसली. त्या वेळार पावलूक एका खाजगी घरांत रावंक सुयेग मेवलो
आनी त्या सुवातेर पावलो रावलो. पूण ताका राखचे पसत म्हणजे ताजी राखण करचे पसत एका शिपायाक त्या सुवातेचेर ताणें दवरलेलो आसलो. 3 दीस तो त्या सुवातेचेर रावलो आनी उपरांत ताणें जुदेवांच्या मुखेल्याक आपयलो आनी ते सगळे त्या सुवातेचेर एकठांय जाल्ले आमकां पळोवंक मेळटा. आनी तेन्ना पावलून उलोवंक सुरवात केली. ताणें म्हटलें, भावांनो, आमच्या लोकांच्या आनी आमच्या पुर्वजांच्या रिती संवय आड हांवें कांयच करूंक ना. तरी पूण जेरुजालेमान म्हाका कैदी केलो आनी रोमाच्या हातांत म्हाका घालो. धर्मदुतांचो इतिहास 28वा आविसर आनी 18वी ओळ. ताणें म्हजी चवकशी केली. म्हजेर मरणाचें फॉर्मण मारूंक म्हजे सोवें तांकां कांयच मेळूंक ना. देखून ते म्हाका सोडूंक सोदताले. मोगा बाबणानो, पावलूच्या आड तांकां कसलीच चूक मेळूंक नासली. तरी पूण ते पावलूक कैदी करून रोमाक घेवन येतात. जुदेवांनी निशेध केलो आनी जोरी म्हजे प्रजेच्या आड म्हजें कसलेंच गाराणें नासलें तरी हांवें शेजाराक उलो मारचो पडलो. हें सगळें सांगतोच पावलो म्हणटा, ह्याच पसत तुमकां पळोवंक आनी तुमचे कडेन उलोवंक म्हाका खोशी जाली. कित्याक इस्रायलाच्या बोरवंशाक लागून हें सगळें हांव सोंसतां. खरेंच मोगाळ बाबणानो, पावलूच्या तोंडांतल्यान आयलोलीं उतरां पळयात. जें कितें सत आसलें तें सगळें पावलो आतां रोमाच्या लोकांक सांगता. पूण ते लोक आतां कितें म्हणटात तें पळया. तें तर खूब म्हत्वाचें अशें जावन आसा. आमी कोणाच्या मनांत कितें आसलें वो नासलें हें ते आतां सांगतात. पावलूचें उलोवणें आयकले उपरांत ताणें जबाब दिलो. ताचे विशीं आमकां चिटी येवंक नात आनी खंयच्याच भावान ह्या सुवातेर येवन तुजे विशीं वायट गजाल आमकां सांगूंक ना. न्हय म्हूण आमी तुजे विशीं कांयच वायट आयकूंक ना. खरेंच मोगाळ बाबणानो, ह्या उतरांनी कितलें बळ आसा हें आमकां दिसूंक लागता. हें सगळें देवानूच केल्लें आसलें आनी पावलूच्या जिवितांत कसलीच चूक देवान संवसाराच्या मुखार दाखोवन दिवंक नासली. पावलून देवाच्या आदारान आपणाचें जिवीत कशें दवरलेलें आसलें हेंच आमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. ताचे विरुद्ध कोणूच कांयच उलोवंक शकनासलो आनी लोकांचे मोदें कोण कांयच सांगूंकूय शकनासलो आनी लोकांनी ताच्या संबंदी कांयच आयकूंक नासलें. हें म्हत्वाचें जावन आसा. पूण ते लोक आतां पावलूक कितें दिसता हें ताच्या तोंडांतल्यान आयकूंक पळयताले. कारण सगळे कडेन आजारांनी लोक ताच्या विरुद्ध जाल्ले आमकां पळोवंक मेळटात. तेन्ना तांणी थाराव घेतलो आनी एका दिसा ज्या घरांत पावलो रावतालो त्या घरांत जायते जाण ताका मेळूंक आयले. जेन्ना लोक ताका मेळूंक आयले तेन्ना पावलो तांकां देवाच्या राज्याची खबर सांगूंक लागलो आनी आपणाची गवाय तांकां तो दिवंक लागलो. सुमूर्तीच्या आड ताणें कांयच करूंक नासलें. मोगा बाबणानो, खरेंच धर्मदुतांचें पुस्तक हें खूब म्हत्वाचें पुस्तक जावन आसा. देवाची येवजण रोमाच्या लोकांच्या जिवितांत पूर्ण जावची त्याच पसत पावलो त्या सुवातेचेर पावलेलो आसा. रोमाच्या लोकांच्या मुखार पावलून उलोवंकूच जाय आसलें ही देवाची येवजण जावन आसली. इस्रायल प्रवाद्या वरवीं पवित्र आत्म्यान तुमच्या पुर्वजांक सांगल्यात ती उतरां तो आयज तांकां सांगता. मोगाळ बाबणानो, ती उतरां खूब म्हत्वाचीं जावन आसलीं. ती उतरां आमकां धर्मदुतांच्या 28व्या आविसरांत 26 आनी 27 वळीन वाचूंक मेळटा. ती आतां आमी वाचुया. हे प्रजेशी वच आनी तांकां सांग,
तुमी आयकतले पूण तुमकां समजचें ना. तुमी पळयतले पूण तुमकां दिश्टी पडचें ना. तर हे प्रजेचें मन निबूळ जाल्लें आसा. कित्याक आपल्या दोळ्यांनी पळयना जावं आनी आपणाच्या कानांनी आयकना जावं आनी आपणाच्या मनान सोजमना जावं, आपलें मन बदलना जावं, ताणें आपले कान बंद केल्ले आसात आनी आपणाचे दोळे धांपल्यात. तरी पूण हांव तांकां बरो करूंक शकतालों. मोगा भावंडांनो, हीं उतरां सोज जावन आसात आनी ह्या उतरां प्रमाणे त्या सुवातेर घडोवन आयिल्लें आसा. तर आतां आमी धर्मदुतांच्या 28व्या आविसराच्या निमाण्या 2 वळींनी पळोवया. निमाण्यो 2 वळी खूब म्हत्वाच्यो जावन आसात हें आमकां ह्या सुवातेचेर दिश्टी पडटा. तर पावलू त्या काळार त्या मनशाक हो संदेश सांगतालो. हो संदेश खूब म्हत्वाचो जावन आसलो. तो तांकांच न्हय तर आयज आमकांय तो संदेश जावन आसा. आयज देवाचें उतर आमी आयकतात तर आमी देवाचो वावर कशे तरेन करूंक जाय, देवाचें उतर आमी कशे तरेन आयकूंक जाय, देवाचे राज्याची खबर आमी आमच्या काळजांत कशे तरेन दवरूंक जाय आनी आमचें थारण आमी कशे तरेन जोडून घेवंक जाय हेंच म्हत्वाचें जावन आसा. पावलून आपणाचें काम कशें करूंक जाय तें केल्लेंच आसलें. देवाच्या आदारान सगळें काम ताणें केल्लें आसलें. आयज देवान तुका आनी म्हाका व्हड जबाबदारी दिल्ली आसा. तुजी आनी म्हजी जबाबदारी कितें आसा हें आमी जाण जावन घेवंक जाय. मोगा भावंडांनो, संवसार तर व्हड आसा. सगळ्या संवसारान आमी वचूंक शकना. सगळ्यांक देवाचें उतर आमी गाजोवंक शकना. कारण आमी खंय वेतले आनी कोणाक सांगतले. पूण आयज आमी एक काम करूंक शकता. आमी आमच्या शेजाऱ्याक आसलेल्याक देवाचें उतर सांगूंक शकता. आमच्या सोयऱ्यांक सांगूंक शकता. आमच्या घरच्यांक आमी सांगूंक शकता आनी देवाचो वावर आमी वाडोवंक शकता. संवसार तर व्हड आसा आनी मनशाक तर आयज वेळ उणो जाल्लो आसा. कोणाकूय केन्नाय विचारीत तर ते म्हणटा आमकां वेळूच ना. खरेंच मोगा भावंडांनो, पावलूय त्या वेळार हेच परिस्थितीचेर आसलो. तो एक काम करतालो पूण त्याच प्रमाणे देवाचें उतरूय तो परगट करतालो. पावलून केल्लो देवाचो वावर हो सगळ्यांहून व्हड जावन आसा. पावलूक तर जायते तरेचें दूख आनी त्रास आसले पूण पावलू केन्नाच गुणगुणूंक ना. देवाचो वावर खुशे प्रमाणे ताणें केलो. आपणाक फुडें कितें घडटलें आनी फुडलें आपलें जिवीत कितें जातलें हाचेर ताणें केन्नाच नदर लायली ना. आयज आमकां देवाचें उतर परगट करूंक वचूंक जाय जाल्यार जायते प्रस्न आमच्या दोळ्या मुखार उबे रावता. संवसार आमच्या दोळ्या मुखार रावता. आमचीं घरचीं आमच्या दोळ्या मुखार उबीं रावतात आनी त्याच पासत आमी देवाचो वावर पावलून केला त्या पद्दती करूंक शकनात. कारण संवसाराची दास्ती आमकां हें सगलें आडावन दवरता. मोगा भावंडांनो, जर संवसाराची खुशी आमी केली जाल्यार देवाचें उतर आमी केदींच दुसऱ्याक सांगूंक पावचें ना. आयज देवाचें उतर जर संवसाराक पावलें ना जाल्यार ताका जबाबदार तूंच जावन आसा. थोड्याच उतरांनी तुवें देवाचें उतर दुसऱ्याक सांगूंक जाता. पावलून सोंसलेलें दूख आयज आमकां दिश्टी पडटा. कितले फावटी ताका मारलो, कितले फावटी ताका बंदखणींत घातलो, तरी पूण देवान ताका सांडूंक ना न्ही म्हूण सोडूंक ना. मोगा भावान, मोगा भयणी, देव तुका सांडटलो अशें तुका दिसता? ना, देव केन्नाच कोणाकूच सांडेना. आपणाचो वावर करतल्याक तो आपणाचे दूत ताच्या मुखार तो धाडटा आनी आपलो वावर तो पूर्ण करून घेता. जर आमी संवसाराक भियेले आनी तशेंच रावले जाल्यार देवाचो वावर पूर्ण जावंक शकचो ना आनी ताका जबाबदार आमीच जावंक पावतले. आयज तुज्या जिवितांत जायतें दूख आसत, जायते त्रास आसत आनी आयज
कितें घडटलें हेंय तूं चिंतता जायत. मोगाळ भावा, मोगाळ भयणी, आमची चिंतना ही देवाच्या दुखा परस व्हड ना. दोन जेजून कितलें तुज्या पासत दूख सोंसलें हें तूं पळय, कितले त्रास सोंसले हें तूं पळय. आनी जें कितें ताणें तुज्या जिवितांत केलां ताज्याहून व्हड आनी कोणूच करूंक शकचो ना. तुका ताणें नवें जिवीत दिल्लें आसा आनी हें जिवीत दुसऱ्याकूय फावो जावंक जाय. हें तूं चिंत आनी देवाचो वावर करपाक सुरवात कर. तर म्हज्या मोगाळ भाव भयणांनो, आयचें देवाचें उतर तुमकां कशें लागलें आनी आयज तुजी मागणी कसली आसात? आयजूच तूं चीट बरय आनी म्हाका कळय. हांव तुज्या चिटीची वाट पळयतां. जायते फावटी तूं चीट बरयता पूण तुजो पत्तो सारको बरयना. तर तुजो पत्तो बरोवपाक विसरूं नाका. तर ही कार्यावळ हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.